शेवटाक आमी उक्तायल्लो भय खरो जालो। वालशी बायपासा वयली दोंगुल्ली कोसळ्ळी, फातर रस्त्यार पावले। बरे म्हण बरे कोणाचो बळी गेलो ना, पूण रस्त्याचे काम इनकम्प्लीट आसतना मुख्यमंत्र्यान उक्तावण कशें केलें होवूय प्रश्नच। सध्या तरी हो रस्तोच बंद करात, थळाव्यांनी शिटकावणी दिल्या। वाळशी बायपास जो आसा तो अपघातांचो एक हॉटस्पॉट जाल्लो आसा। आमी दाखयल्ले की हांगा जो डोंगर कापून रस्तो जो काडलेलो आसा ती लँडस्लायड जावपाची शक्यताय आसा म्हणून। आयज बेरेस्तार सकाळी 8 वरांचेर ही लँडस्लायड जाल्लेली आसा आनी सगळे जे गुणे आसा ते रस्त्याचेर आयिल्ले आसा आनी थंयसर जे बॅरिकेड्स घातलेले ते बी तुटलेले आसा। सुदैवान कोणाक हांगा जिवीत आनी वा दुखापत अशी जावंक ना, पूण जी लँडस्लायड जाल्या कारणान म्हणजे हांगासर जो डोंगर आसा सारको कापूंक ना आनी थंयसर परत लँडस्लायड जावपाची अजून पर्यंत शक्यता आसा। आमकां दिसता की जे गुणे कापल्या, डोंगर कापला तो सारको कापूंक ना आनी स्लोप दवरला तेका आनी वयर झाडां आसता ती बी पडपाची शक्यता आसा। पूण हांगा अशें दिसता की जे PWD वा नॅशनल हायवे अथॉरिटीन जे काम केलां ते सारकें करूंक ना। त्यांनी पळोवपाक जाय आशिल्लें की डोंगर कापतना फुडें पावसान हें पडटलें वा ना। ते आयज ही घटना जी घडल्या ती त्याच कारणां खातीर घडल्या। तांच्यांनी जर आपलें काम सारकें केल्लें जाल्यार हांगासर जे अपघातांचे सत्र आसा ते जावचे ना आशिल्ले। कित्याक तर फाटीं हांगासर एक म्हशीक अपघात जाल्लो आनी ताका मरण आयिल्लें कित्याक तर लायटी पेटना म्हणून। आनी आतां जे थळावे लोक आसा तांच्यांनी म्हटलां की हो इनकम्प्लीट आसा, हांगा जो बायपास ओपन केल्लो 6 तारखेक तो ओपन करूंक जायना आशिल्लो कित्याक तर हांगा जे काम सामकें कंप्लीट जाल्या उपरांतूच तो बायपास लोकां खातीर ओपन करूंक जाय आशिल्लो, पूण तशें जावंक ना। कित्याक तर हांगासर खुबशे अपघात सद्या घडत आसा आनी तेचें कारण म्हटल्यार हो बायपास जो आसा तेची कामां सारकी जावंक ना। फुडें आतां पळोवया की हे लँडस्लायड आतां आयज जाल्यार फुडें आनिकूय पडपाची शक्यता आसा कित्याक खुबश्या जाग्यांचेर जे गुणे आसात ते दिसतात की पडू शकता म्हणून। आतां पळोवया की फुडें जे हायवे ऑथॉरिटी तशेंच दुसरे जे PWD आसा ते हांगा कितें काम करून हांगा सुरक्षितताय लोकांची करता ते। तेंच्यांनी थळाव्या लोकांनी अशें शिटकावणी दिल्या की समज ही कामां करिना जाल्यार ते हांगातलो बायपास आडयतले म्हणून। आतां जो रस्तो ओपन जाला तो लोकांची एक सुविधा केल्या, पूण तो सरकारान पळोवंक जाय आशिल्लें की हांगा लोकांची सुरक्षितताय कशी जातली आनी जो इनकम्प्लीट कामां आसा ती कंप्लीट करूनच ओपन करूंक जाय आशिल्लो। आयज आमी हांगा आसा पिराच्या कणीचेर जो नॅशनल हायवे जाल्लो आसा 8 दिसां पयलीं सुरू केल्लो आसा त्या हायवेचेर आसा। आमी वारंवार त्या लोकांक सांगताले, कॉन्ट्रॅक्टराक सांगताले, कन्सर्न डिपार्टमेंटाक सांगताले की हेजेर एकदां तुमी इन्स्पेक्शन करा, चेक करा आनी मागीर रस्तो चालू करा। पूण आयज जर तुमच्या लक्षांत येतलें आयज ही दरड कोसळ्ळेली आसा। 8 दिसां पयलीं आमी तांकां सांगलेलें धारगळेचो इन्सिडंट जाला तो हांगा जावचो न्ही, पूण म्हाका दिसता तो त्या संदर्भांत आमी सगळ्या खात्यांक कळयल्ले, डिपार्टमेंटाक PWDक कळयल्ले, मागीर आमदाराक कळयल्ले, कलेक्टराक कळयल्ले आसा, नॅशनल हायवेक कळयल्ले आसा। सगळ्यांक वारंवार पेपर वर्क करून सगळें कोणीच लक्ष घालूंक ना। तेन्ना आयज ही दरड कळयतली ही पूर्ण जर लेन जर पळयत जाल्यार सगळी दरड कोसळपाच्या मार्गार आसा। हांगा काल एक एक्सिडंट जाल्लो, गाय एक मेल्लेली आसा, ताच्या उपरांत आनीक दुसरो हांगा ट्रक एक मुगावलेलो आसा। हे अशें वारंवार जायत आसा। ह्यो आयज ओपन करून रस्तो 7वो इन्सिडंट घडटा हांगा। देवा सयऱ्यान कांय जिवीत हानी जावंक ना। जर ती जिवीत हानी जाली ताका जबाबदार कोण? आमी संबंदीत खात्या कडेन मागता, आमदारा कडेन मागता, म्युनिसिपालिटी कडेन मागता की तांच्यांनी बेग्यांतले बेगीन हाचें ऑडिट करचें, इन्स्पेक्शन करचें आनी सद्या टेम्पररी हो रस्तो टोटली बंद करचो जेणे करून हांगा आनीक कितें इन्सिडंट घडचें न्हू। कितें सेकंड दुसरी फेस जर पळयत दुसरी सायडीक जाल्यार तोय मार्ग कोसळपाच्या मार्गार आसा। आमी संबंदीत खात्याक सांगून आयज नाइलाज जाल्लो आसा। लास्ट आमकां लोकांक घेवन त्या रेफरांक घेवन आमकां रस्त्यार बसचें पडटलें। तूं कितें म्हणटा की हो इनकम्प्लीट आसा सगळें काम थोडें? आमच्या म्हायती प्रमाणे हो टोटल इनकम्प्लीट आसा। कारण आयज जर पळयता जाल्यार रस्त्याक न्ही सायडीकल्यान जर पळयता जाल्यार गाडयो मुंगारता, म्हणजे रस्तो क्लियर केल्लो ना, तांचे बॅरिकेड्स सारके ना, तांचे जे लायट्स आसा त्यो लायट्स चलना, लायट्स ह्यो ज्यो खांब्याच्यो लायटी घातल्यो त्यो चलना। दुसरें कशें आसा तांच्यांनी जी स्पीड लिमीट आसा ती दवरलेली ना। आमी थंय जे थोडे कडेन स्पीड ब्रेकर जा संबल जे आशिल्ले ते थंय ना। सादारण सगळें लक्षांत येयलें जाल्यार हांगा एक 3 ब्रिज लागतात त्या ब्रिजांचेरूच धोका आसा। कारण तो
तो ब्रिज आसा थंय एक रिटर्निंग वॉल मागलेली आमी, ते रिटर्निंग वॉल थंयसर ना, थंय जर फाल्यां जनावर थंयसर येयले जाल्यार ते डायरेक्ट हायवेचेर येवं शकता. तेन्ना आमी संबंदीत खात्या कडेन मागता तेंच्यांनी लक्ष घालचें आनी बेगीन हेजें काम पूर्ण करचें. आनी नाल्यार आमी रस्त्यार येतले आनी आमी आतां सरकारा कडेन मागता, आमदारा कडेन मागता, हो सद्या रस्तो बंद दवरतो. पालसना कोसळ्ळेची खबर कळटकच दिवचलचो आमदार दोतोर चंद्रकांत शेटये सुवातेर पावलो, पूण ताणें आपलो ठाम निर्णय सांगलो ना. मिडिया मुखारच ताणें इंजिनियराक विचारले, तुका रस्तो बंद दवरपाक जाय काय चालू? दोतोरान आपले परीन हे घडणुकेक ट्रीटमेंट दिले. दोतोरान केल्ले निदान ऐकात. इंजिनियर शूड टेक अ कॉल अकॉर्डिंग टू मी. म्हाका माझ्या लोकांची सेफ्टी जाय. तुका कितें करपाक जाय? रस्तो चालू दवरूं जाय काय बंद दवरूं जाय? न्ही हांगा आतां परमिशन हांव उगडचो ना. हांगा आतां खुबशे अपघात घडल्यात, तुमी कितें म्हणटा? इनकम्प्लीट आसा वर्क हें अशें? न्ही अपघात हे घडपाक खूप कारणां आसतलीं. हांव तांचे कडेन डिस्कस करता, पूण एक लायट बी तेंची सारकी पेटना. सो ते तांकां हांव सांगलेलें आसा तुका. जे आतां म्हणजे नवो आसतली थोडे तितून प्रॉब्लेम आसतले विच इज एक्सपेक्टेड. सो तांकां थोडी हांव सजेशन्स दितलो, तांच्यांनी पळोवपाक जाय ते हांव ते इम्प्रूव ऑन दितलो. म्हणजे तूं कितें तूं लँड एक्वायर ना, तुजो रस्तो जालो म्हणजे जालो. हांगा एक 4-5 डेथ जाले तुका कोणी सांगलेलें करपाक? तुमकां जर तुमच्या स्पेसिफिकेशना प्रमाणे जर तुमकां जागा मेळना जाल्यार हू टोल्ड यू टू डू दीस? कोणी सांगलें तुमकां करपाक? ना हू इज अकाउंटेबल फॉर ऑल दीस थिंग? तूं लँड ना, हांव तुजो प्रश्न मागता. तुका कळटा हांव कितें उलयता तें? यू अंडरस्टँड वॉट आय एम टॉकिंग? तुजी पर्सनल कितें लुकसाण जाली ती म्हाका सांग. दॅट्स व्हाय आय एम टेलिंग यू, देयर इज नो अकाउंटेबिलिटी. गोवा 365 खातीर महेश गोवेकार, जवाहर बर्वे आनी भक्ती पेबाळगी.